नवोदिस उदेताना उदेलो आमचेर दोनिया oprimitu somoimo jineco sorosurya novodis udethana udelo amcher donia oprimitu somoimo jineco surya nordisa ogunesuk sontosan kali surta radoshi sathaotmo ninvasta tukabapa amchevoir sorvespora facuni tu sopor sol por solu tu soprocas am sovaur soundi sofor novodis udetana udelo amcher donia oprimitu somoimog jineco korosurya बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दुख दोतेऱ्यांक बोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला किरिये इसन किरिये इसन तूं पात्यांका पोंकायलाय तूं पात्यांका पोंकायलाय क्रिस्तेले इसन क्रिस्तेले इसन आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं नेवा बापाच्या उजव्याक बसलाय किरिये इसन किरिये इसन सटपदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावोवं. महिमा देवाक उंचोर्गी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी महिमा देवाक उंचोर्गी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या आराया सोर पदवेदार देवा बापा
आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दीन मागता तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाका आणटा आमी तुका वाका आणटा सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा नेवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेसू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थना. सोडपदवेदार देवा आमच्या काकुतकारा बापा तुझ्या आदारान मात तुका फावो ते परी आमी तुजी सेवा करूंक पावता तुवें बासायलोलें सूख सोडूंक आमी धांवतना वाटेर आडलून पडना जावच्याक तूंच आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान दुसरे समृद्धीच्या पुस्तकावेले वाचप पुरचे कोडे उलोवन मोइसेसान म्हळें सर्वेस्परा तुज्या देवाची भिरांत दवर आनी हांव तुमकां फर्मायतां ते ताचे कायदे आनी आज्ञा सगळ्या तुज्या जिवितान सांबाळ तूं तुजो पूत आनी तुज्या पुताचो पूत अशें तुमी लांबावक जियोंक पावतल्यात इस्रायेला ती आयक आनी सोपनायेन सांबाळ हे भाशेन तूं सुखेस जातलोय आनी तुजी संसद मोव आनी दूद व्हांवतल्या देसान वाडटली अशेंच सर्वेस्परान तुज्या पुर्वजांच्या देवान तुका बासायला आयक इस्रायेला सर्वेस्पर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पर सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या बळान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग करतलोय आनी आयच्या दिसा हांव तुका फर्मायतां तीं उतरां तुज्या काळजान खोंचोन दवर देवाचें उतर हें सर्वेस्परा तूं मोचें बळ हांव तुजो मोग करतां आनी एक पावट
Sorvespora tu mocembor, autosomo curta. Sorvespora autosomo curta, tu mocembol sorvespor moce codo, moce cot moso sodvundar muliar, moso devuts. Zabab. Sorvespora tu mocebol, autosomo curta. Tomo cencoro pauta casherona yeta. Tomo sodal moso bulista dari moso killo moso asro. Taka sogloman favo. Sorvespora culo marina fude. Mocha dusmanacha tantlo tomaka nivarta. Sorvespora tu mocebol, autosomo curta. हेब्रे बरयलेले चिटी वेळे वाचप भाव भयणीनो, ते पयले याज्ञीक जाय ते सण आसले, कारण ते मरणाक लागून तोगो नासले. पूण जेजू सासणां करता देखून ताचें याज्ञीकपण सासणाचें. म्हूण तो साता आनी सदांकाळ आपणा उद्देशी देवा सरशें वचूंक सोदतात तांकां तो तारण दिवंक शकता, कारण तांचे खातीर देवा मुखार विनंती करूंक तो सासणां जिवो आसा. खरेंच असल्या महायाज्ञिकाची आमकां गरज आसली. पवित्र, निरोपाद्री, निश्कळंक, पातकी मनशां थावन कुशीन काडलोलो, स्वर्गा परस वयर उबारलोलो. तो याज्ञिका परी न्हय. ताका पयले सुवातेर आपल्या पातकां खातीर आनी आपल्या परचेच्या पातकां खातीर दिसान दीस योग भेटोवची गरज ना, कारण हें ताणें आपणाच्योच योजन करून एकेच पावटी केलें. समर्थीन नेमलोले याज्ञीक सगळे ओस्कोत मनीस, पूण समर्थी उपरांत आयला तें सोपुताचें उतर सासणाक सोंपून जालेल्या पुताक नेमता. देवाचें उतर हें: सर्वेस्पराक सोय सोय, सोमी म्हणटा कोण मोसो करता, जाल्यार मोचें उतर सांबाळटलो, मोचें उतर सांबाळटलो, आनी मोसो बापताचो मोग करतलो, आनी आमी ताचे थंय येतल्या. मोसो बापताचो मोग करतलो, आमी ताचे थंय येतल्या. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एकदां दोन शास्त्र्यांतल्या एकल्यान जेजूची येवन सगळ्या आज्ञा भितर पयली वयली खंयची ती ताचे कडेन विचारले. जेजून ताका साथ दिली, पयली आज्ञा ही: आयक इस्रायेला, सर्वेस्पर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पर, आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाचो सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या बोलान तुवें मोग करचो. ही पयली आज्ञा. पूण दुसरी आसा ती ही: तुजो मोग करताय तसोच तुवें तुज्या पेल्याचो करचो. हांचे म्हूण व्हडली आज्ञा आनीक ना.
आनी धर्मशास्त्रान ताका मुडें बरें सांगलें गुरुजी तो एकलोच आनी ताचे भायर दुसरो ना म्हूण तुवें खरेपणी सांगलें. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान, सगळ्या बलान ताचो मोग करप आनी आपलो करता तसो आपल्या पेल्याचो मोग करप सगळ्या समर्पणां आनी बलिदाना परस अदीक व्हडलें. ताणें शाणेपणान प्रतिपाल केलो म्हूण पळोवन जेजून ताका म्हळें, तूं देवाच्या राज्यांतावन पयस नाय. आनी त्या फुडें ताका विचार करूंक कोणाकूच काळीज नासलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या दुसऱ्या वाचपान हेब्रेवांक बरयलेले चिटीन आमी पळयता की जेजू एकलोच महायाज्ञीक आमचो. कित्याक सदां काळ आपणा उदेशी देवा सोरशें वचूंक सोदतात तांकां तो तारण दिवंक शकता. जेजू देवा मुखार विनंती करूंक सासणाक जिवो आसा. आमचो महायाज्ञीक आमचे पासत विनंती करता. आमी कितें करूंक जाय तें पयलें वाचप आनी शुभ वर्तमान आमकां सांगता. पयले सुवातेर सगळ्या आमच्या काळजान, सगळ्या आत्म्यान, सगळ्या बळान आमी देवाचो मोग करूंक जाय. आनी जशी आमी आमचो मोग करता तशें आमी पेल्याचो मोग करूंक जाय. ह्या मोगान चलोंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सत म्हणटा देवाक, सर्पोद्वेदारा बापाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो. आंकवार मारये थंय जल्मलो. पोंस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले. ताका खुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निखी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गाक चडलो. सर्पोद्वेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तो जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आयज आमी कांय आमची मागणी पावाडटान देवा मुखार दवरुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकूट कोर. आमच्या बापसाहेबान बिस्मानी आनी मोठवाशांनी जे देवा बापाचें बरेपण आपल्या जिवितान अणभवलां तांची फळां आपले बरे देखींतल्यान दुसऱ्याक दिवंक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकूट कोर. देव बाप आमकां जोणेकल्याक नांवान वळखता, आमचो जोणेकल्याचो मोग करता. तर आयज आपल्या मोगाचे गोवाय जावन देवाचें राज बांदूंक आपयता. आमी उदार मनान हें करूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकूट कोर. दिसपट्टी आमच्या जिवितान मागण्यांतल्यान बापाक वेळ दिवंक बापाच्या मोगान सगल्यांनी वाडोवन वचूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकूट कोर. आमच्या तोरणाट्यांनी बरें तें विंचून काडूंक आनी वायटाक पाट करूंक
देवालागी मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक, आमची काकूत कर. आमची खासगी मागणी आमी करुया. बो सर्गीच्या बापा, अपुर्बायेन ही आमची मागणी आमी तुजे मुखार देवरल्यान तुजे खुशे प्रमाणे ती तूं आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. कण्णीक घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता त्यो तुका. भक्तीपणाचो हो गुटतो बापा, स्वीकार तूं करे बापा. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो भेटयता. प्रेतुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाक्षरो भेटयता. दाखवारीन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय. म्हज्या आवडीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव. पण वळे बापा, ही जेजूच्या कुडी रक्ताची निर्मळ बेतवणी तुका तुजे मुखार सोडूं. तिका लागून तुजे सुभा काकुतीचो पावस आमचेर, तुज्या पातकी भुरग्यांचेर ओत म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सत्काली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचे. आपल्या मोहिमेवून स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती लायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार बदल्यात तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय.
sorgi tuka soy soy. बाबा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणाची सोर. तुझ्या पवित्र ज्ञानदारुणी विणी पवित कर म्हूण आमी मागतां जावन ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परींच्या वणसातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वाडोवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोराक. Mavataco good porgotunya tucia kursa punorjiwonpona vorvi tuve namka sodoili somya sansaracha sodvonnara amchi सोडवून कोर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवा सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, बागेवन दोन दुतां आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सोर गोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोरगोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थालनेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवणकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय
पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळो. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुटी आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दिता. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावं केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. सुखी भुंय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो. खाणेला तुका देवा म्हजी कूड तुका वोतरेकता. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. चड पदवेदारा आनी काकुटकारा देवा तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेन आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेन आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओतमी कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थोन आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. सटपदवेदार आनी दोयाळ बापा तुजें देवीक बोळ आमच्या जिवितान ओदीक ओदीक परसलो शें कोर. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या जेवणान तुवें आमकां परतून जिवान आनी घोटाळीन भरल्याय. तातूंत बासायल्लें सर्गीचें सूख जोडूंक ह्या जेवणा वरवीं आमकां तयार कोर. ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सटपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.
जिवितांतले वाडोल मारता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव दर्या रोडे आलता दोलता तोशें संसार म्हाखालो येता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव जेन्ना कुश्दोग मोचेर येतात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव येमखोण मोचेर लढाय मानता आनी मोची शक्ती देंवता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोच्या माथ्यार गुन्यांव पडतात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोचे प्रयत्न निर्फळ जातात मोचे इश्टमीर म्हाका सोडटात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोचेर माथार पिराय येता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोचे जिवीत एक बार जाता तोडूंक शक्ती कमी जाता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मंगळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो आमेन.